18वें स्तोत्र. जैता पासत राजाचो दिनवास. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग कोत्तां, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडप, म्हजें कोट्ट. म्हजो सोडवणदार म्हणल्यार म्हजो देवूच. तो म्हजें खडप, हांव ताका शरणा येतां. तो म्हजो दाल, म्हजो बलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानांच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. मन्नाची ल्हारां सोबोवतीं म्हजेर उपरासलीं. नाटक करपाचो लोट म्हज्या आंगार आयलो. नरकाच्या सांकळींनी म्हाका बांदलो. मन्नाच्या बांदपासांनी म्हाका धरलो. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आदार दी म्हूण म्हज्या देवाक प्रार्थना केलें. आपल्या मंदिरांत सन ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. तेन्ना प्रितुमा हाल्ली आनी थरथरली. बुन्यादी सयत दोंगर कुडकुडले. ताचे भयंकर रागा मुखार ते कांपले. ताच्या नाकाच्या पुडांतल्यान धुंवर भायर सरलो आनी ताच्या तोंडांतलो खर उजो त्या दोगांक जळवाक पेटलो उजो. मळो बागावन तो सोकला देंवलो. ताच्या पांयां तोळ्याक काळें कीट कूप. एका केरुबीचेर बसून वाऱ्याच्या पाकोट्यांचेर तो उबून आयलो. काळोखाचो आपणा भोंवतणी ताणें एक पड्डो केलो. कुपांच्या काळख्या उदकांचो केलो आपलो तोंबू. ताचे मुखार लोकलोकीत परजोळ सुटलो. त्याच बरोबर फातरांचो पावस आनी उज्याचे कळशे. मळबार सर्वेस्पर घडघडलो. भोव वरत्यान आपलो ताळो आयकोसो केलो. आपले बाण सोडून दुस्मानाची केली धुसपट. वीज सोडले आनी तांकां धांवडायले. ज्या वेळार सर्वेस्परा तुजे धमकावणेचो आवाज घणघणलो आनी तुज्या नाकांतल्यान रागाचो धुंवर सुटलो, त्या वेळार दर्याची भाटी दिश्टी पडली आनी प्रितुमेची बुन्याद पर्यान जाली उक्ती. उंच थावन वडो घालून ताणें म्हज्या हाताक धरलो आनी आवाराच्या लोटांतलो म्हाका उबारलो. म्हज्या बलिश्ट शत्रूच्या चोपक्यांतलो म्हजे परस शक्तिवंत दुस्मानाच्या हातांतलो ताणें म्हाका ओडून काडलो. म्हज्या विघ्नावन वाराच्या दिसा ते म्हज्या आंगार पडले, पूण सर्वेस्परान म्हाका सांबाळलो. ताणें म्हाका सोडयलो, मेकलो केलो, म्हजो मोग कोत्ता देखून म्हाका निवारलो. सर्वेस्परान म्हज्या प्रमाणीकपणाचें म्हाका फळ दिलें. म्हजे हात नितळ म्हणून ताणें म्हजेर आशिर्वाद घाला. कित्याक हांव सर्वेस्पराचे वाटेन चल्लां आनी म्हज्या देवा कडचो हांव पयस सरूंक ना. ताचे निवाडे सगळे म्हजे मुखार आसात. ताच्या हुकुमांची हांवें बेपर्वा करूंक ना. ताचे मुखार हांव प्रमाणीकपणान चल्लां. पातका कडचो हांव पयस रावलां. प्रमाणीकपणान चल्लां देखून ताच्या दोळ्यां मुखार म्हज्यो कन्यो नितळ देखून सर्वेस्परान म्हाका फावो तें माप दिलां. विस्वाशीपणान चलतात तांचे थंय तुय विस्वाशी. सोपुर्णायेन जियेतात तांचे थंय तुय सोपूर्ण. निर्मळ बोल्या मनशा थंय तुय निर्मळ बोलो. पूण नादबुडी कोत्तोल्या थंय तूं अदीक बुदवंत. खालत्यांक तूं हात दिताय, पूण गोरवान भरलेले दोळे तूं पिळटाय. सर्वेस्परा, तूंच म्हजी दिवटी. म्हज्या काळोखांत म्हजो देव, म्हजो उजवाड. तूं आसल्यार सगल्यो आडखळ्ळी हांव मोडून उडयन.
म्हजो देव आसल्यार खंयच्याय कोटाची दुर्गां हांव चोडों. कितल्या बरेपणान आमचो देव आमकां वागयता. सर्वेस्पराचें उत्तर निर्बेळ भांगार आपणाक शेरोना. येतोल्या सोमेस्तांची आपुणूच तांचो धाल जावन राखण कोत्ता. खंय तर सर्वेस्परा भायर देव आसा. खंय तर आमच्या देवा भायर खडप आसा. देवान म्हज्या पेंगटाक आपलेच घोटायेचो पट्टो दिलो आनी पूर्ण प्रमाणीकपणाच्या मार्गार म्हाका चलयलो. म्हजे पांय केले मेरवाच्या पांयां सारके सुडसुडीत. पर्वतांचेर म्हाका थीर उबो दवरलो. म्हजे हात ताणें झुजाक तयार केले. तशेंच म्हजे बावले कांश्यांचो धनू बागावंक घोटायले. म्हजें तारण करूंक तूंच जालोय म्हजे राखणेचो धाल. तुज्या उजव्या हातान म्हाका सांबाळलय. अपुरबायेन तुवें म्हाका वाडयलोय. म्हज्या पावलांक तुवें रुंद मारो करून दिलोय. म्हजे पांय कदींच हाल्ले नात. म्हज्या दुस्मानाच्या पालांक लागून तांकां सांपडायतां. तांचो नाश केल्या बगोर हांव कदींच पत्तोना. आनीक उबे जायनान तशें हांव तांकां जमनीर आपटितां. म्हज्या पांयां तळ्यार ते पडटात. झुजाक तुवें बोलाचो कोमरबंद म्हज्या पेंगटाक बांदलोय. म्हज्या विरोध्यांक म्हजे खाल दामून दवरले. म्हज्या दुस्मानांक तुवें धांवडायले. म्हजो द्वेस धरतल्यांचो हांवें भस्म केलो. तांणी बोब मारली पूण तांकां वाटायतलो कोण ना जालो. कोण ना जालो. सर्वेस्पराक उलो मारलो पूण ताची जापूच ना. वाऱ्यान उबून वेता धूल तशी हांवें तांची पूड केली. रस्त्या वेल्या चिखला भाशेन तांकां पांयां तळा मुस्तिले. परजेच्या झगड्यांतलो तुवें म्हाका निवारलोय आनी राष्ट्रां वयर म्हाका अधिकार दिलोय. हांव वळखो नासलों ती परजा म्हजी चाकरी करूंक पावली. म्हजें नांवूच आयकून ती म्हज्या उतराक पाळो दितात. विलायती राष्ट्रां म्हजो हुकूम मानून घेतात. विलायती राष्ट्रां आंग काडटात. आपल्या किल्ल्यांतलीं कांपून भायर सोदतात. सर्वेस्पर म्हजें खोडप ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडवणार ताचें नांव व्हड जावं. तोच म्हज्या दुस्मानाचो सूद घेता. तोच परजांक म्हजे आधीन कोत्ता. रागा बरीत दुस्मानांच्या हातांतलो म्हाका वाटायताय. म्हज्या आंगार येतोल्यांच्या माथ्यार म्हाका बसयताय. जबरदस्ती कोत्तल्यांच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवारताय. ह्या पासत सर्वेस्परा राष्ट्रां मदें तुका नांवाडटलों. तुज्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां गितां गायतलों. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां. आपणें वेंचून माखलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे संस्थीक सदां सर्वदां. देवाचें उतर हें.